नमस्कार. आम्ही असा सध्या करसवाडा फ्लायओव्हराच्या सकला आणि करसवाडा फ्लायओव्हराच्या सकला अशी खबर कळली की एक बॅगर जो हांगासर सदांच बसतालो ह्या फ्लायओव्हराच्या सकल्या खांब्याकडे तो खंय तरी तेजी डेथ जाल्ली आसा अशी खबर सध्या समोर येयली. जेन्ना ही गजाल जेन्ना आमकां कळली आमी PCRाक कॉल केलो आणि PCRाक कॉल करून तांकां कॉन्टॅक्ट केलो आणि तांकां हांगासर आपयले. सध्या म्हापसा पुलिसांचो स्टाफ आसा वो रोखडोच घटनास्थळी पावलेलो आसा. सध्या अननोन डेड बॉडी आसा. अशें कळून येता की हो एक बॅगर आसलो. सध्या म्हापसा पुलीस घटनास्थळी पावून आतां इन्व्हेस्टिगेशन तेंची चालू आसा. आता हो आसा करसवाडा फ्लायओव्हर आणि जे घडले ते हांगासर ह्या करसवाडा फ्लायओव्हरा कडेन घडलेले आसा. आता तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर आनीक मायग्रंट्स बसलेले आसात. अशे मायग्रंट जेन्ना जळी हांगासर बसतात तेंचेर कितें ना कितें कारवाय जावपाची अत्यंत गरज आसा. पुलिसां कडल्यान तांकां काडले वयता हांगासरले, पूण ते परत येतात हांगासर आयकनात. सरावंडींग म्हापसान आमी पळयलां की जायते अशे आउटसायडर्स बॅगर्स जसो जसो तांकां खंय ना खंय सहारो मेळटा रावपा खातीर तसो ते आसरो घेतात. नमस्कार. परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन तुमच्या समोर सद्याक हांव पावलेलो आसा. सद्याक आमी पावला म्हापसा करसवाडा जो फ्लायओव्हराच्या सकला ह्या रस्त्याचेर सद्याक आमी पावलेले आसा. हांगासर अशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेळ्ळी की एक अननोन पर्सनाची जी डिकम्पोज डेड बॉडी जी आसा ही हांगासर आढळलेली आसा. ही गजाल जेन्ना आमच्या लक्षांत येयली आमी स्वता हांगासर घटनास्थळी पावलेले आसा. सध्या म्हापसा पुलिसांचो जो स्टाफ आसा PSI यशवंत मांद्रेकर व बाकीचे पुलिसांचो जो स्टाफ आसा तो सध्या घटनास्थळी हांगासर पावलेलो आसा. आणि ही जी अननोन पर्सनाची जी डेड बॉडी डिकम्पोज कंडिशनान हांगासर जी आढळलेली आसा ताका सध्या ते आतां घालून एम्ब्युलन्सान आतां व्हरतात. पूण जी म्हापसा म्युनिसिपालिटी आसा वो हांगासरले जे कावन्सिलर आसा तेंच्या कडेन एक रिक्वेस्ट आसा सगळ्या लोकांची हांगासर की जायते आमी पळयलें की आउटसायडर्स मायग्रंट जे आसात जे बॅगर्स आसात हे जळी म्हापसा ह्या वाठारान आमकां दिसण्याक येता. आनी अशें जेन्ना फ्लायओव्हर आसा त्या फ्लायओव्हराच्या सकयल जेन्ना तांकां एक आसरो मेळटा रावपा खातीर तेन्ना अशा जाग्यांचेर ते रावतात आनी खंय ना खंय अशें दुखत तेंचें मरण जाता. मागीर म्हाका कन्सर्न जी ऑथॉरिटी आसा तेंच्या कडेन की अशें जेन्ना बॅगर्स ह्या रस्त्या वाटेर खंय ना खंय जळी बसतात तेंचेर कितें ना कितें तेंच्यांनी एक्शन घेवंक जाय. तेंच्यांनी कितें ना कितें सुटावो काडूंक जाय म्हणून. कित्याक फाटल्या दिसांनी आमी जेन्ना तांकां सांगलें तेन्ना आमकां तेंच्यांनी सांगलें की अशा गोश्टींचेर आमी लक्ष मारतले आनी जे कोण जळी सगळे कडेन बसतात तांकां आमी काडटले अशें सद्या सांगलेलें. अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.